किती इन्सिडेंट जाल्लो सर? ते काल सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वताले तेन्ना वाटेचेर थोडे एक ग्रूप हे आशिल्लो 3 जाणां आशिल्ले थंय ग्रुपान आनी ते मातशे ऑब्स्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसान तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगलें. सो तातूंत मातशें एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो आनी मागीर जेन्ना पुलीस देवन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो आनीक ह्या हितून आमच्या जटापडेत पुलिसाक मार लागलो आसा एकट्याक आनीक तातूंत मागीर तांचेच कोण तरी 2 जाण जॉयन जाले तांकां आनीक तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले. बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे एपिसोड जाले. सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा.